जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर उठ परजली जा तुझो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुझेर परजळता पळे पृथ्वेर अंधार विस्तारला राष्ट्रांचेर काळोखू तरी सर्वेस्परू तुझेर वयर सरता जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाचेणो एक फावटी एकलो कुरडो देवळाक गेलो दोनी दोळ्यांक दिश्ट नातलोलो एकलो कुरडो मनीस कुडीची दिश्ट नातलोलो एकलो देवळाक गेलो मागणे करूंक गेलो आनी मागणे करन तो भायर आयिल्ल्या तक्षण थोड्यांनी ताका विचारलें तूं देवळाक गेलोय तुका दोनी दोळे दिसनात तूं वचून कितें फायदो कितें तरी तुका मेळटा गी म्हणून एकल्यान ताका विचारतना ताणें त्या मनशाक सांगलें म्हाका देव दिसना पूण देवाक हांव दिसता म्हाका देव दिसना पूण देवाक हांव बरो दिसता म्हणून त्या कुरड्यान सांगलें देखून पळया आज आमकां उजवाड जाय की नाका आमकां उजवाड जाय आमकां काळोखांत रावूंक नाका देखून आज देवाचे उतार आमकां सांगता उजवाडाक येया आनी उजवाडांत आमकां जिवीत आसा रात जाता आनी दीस उदेता राती जावचो काळोख तो आमकां वायट करिना ह्या दिसा उदेवचो उजवाडी आमकां आशिर्वाद दिना देखून पळया आज आमकां खरो उजवाड म्हळ्यार कोण आनी खरो उजवाड आमी कशें जोडचो तें जावन आसा चड गरजेचें देखून हर एका मनशाक दीस आनी रात जातात पूण आमच्या जिणेंत एक उजवाड येता खऱ्या देवा तावन त्या जेजू तावन आमकां उजवाड येता आनी कोणाय तावन आमकां उजवाड येता गी कोणूच मनीस आमकां उजवाड दिवंक जायना संवसारांत आज जावं पुरो उजवाड आसा हांगासरी दिसा उजवाड आसा पूण पळया आमच्या मोतीक उजवाड दिता तोच जिवंत देव तोच जावन आसा जेजू क्रिस्त तोच सताचो पवित्र आत्मो आनी तेंच देवाचे उतर आमच्या मोतीक उजवाड दिता आमच्या जिणेक उजवाड जावन आसा तेंच हांगासर आयकोंक आमी आयले हांव त्या जाल्यार मात्र आमचें जिवीत सुफळ जातलें देखून पळया त्या उजवाडाक येवंक नेंगी म्हणजे संवसारांत आसलेल्या उजवाडांत ह्या खऱ्या जेजू सरशी येवंक आमकां पळया वावकास ताणें फावो केला देखून देवाचे उतार आमकां कितें सांगता तें आमी सतमाणया इसाया प्रवाद्याचो बूक आवस्वर 60 वळू 1 आनी 2 आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1 and 2 उठ परजळीत जा तुजो उजवाड आयला उठ परजळीत जा तुजो उजवाड आयला मुखार सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता पळे पृथ्वेर अंधकार विस्तारला पळे पृथ्वेर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता राष्ट्रांचेर काळोख तरी तुजेर वयर सरता ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडता ताची महिमा तुजेर दिश्टीक पडता देखून आज भायर काळोख आसा काळोख म्हळ्यार वायट आसा काळोख म्हळ्यार नाना रितीचे वायट आसा
खोटेपण आसा ते जावन आसा काळोख, भायर काळोख आसा, नाना रितीचो आसा, विघ्न अवघड आसात, दुस्मान राखण आसा, देखून भायर काळोख आसा, भायर कोणूच सुरक्षीत रावंक सखाना. पूण आमचेर सरस्पर वयर सरता, आमचे थंय देव वयर सरता. म्हणजे आमी ताका आमकां समेत ताका दिताना, आमकां समेत ताच्या मुखार हाडटाना, तो सर्वेस्पर तोच जेजू आमचे मरिपात तो परजल हाडटा. आमचे थंय ते देवाचे सारके तो हाडटा. देखून पळया, उठा जे म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून आज आमी हांगासर उठोवन आमी आयल्या, सकाळी आमी उठोवन आयल्या, कुडीच्या न्हिद्यांतले उठोवन आमी आयल्या. हे कुडीच्या न्हिद्यांतले उठल्यार मात्र पावना, बगार आमच्या आत्मीक न्हिद्यांतले आमी उठा जाय. देखून आज जायतो लोक कुडींत मात्र जागो आसा, पूण आत्मीक रितीन तो उठोंक ना, या जागृत जावंक ना. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता, आमी उठल्यार सरस्पर आमचेर वयर सरता. आमी उठता जाल्यार आमच्या मरिपात देव वावुरता, आमच्या मरिपात देवाचे खाम जाता. देखून आज पळया, आमी उठलेली भागी, आमी न्हिदेंतली मात्र न्ही, आत्मीक न्हिदेंतली कोण उठल्यान पळया ती सगळी भागी जावन आसात, कित्याक तांचे मरिपात सर्वेस्पर वावुरता. तो देवाचो पवित्र आत्मा वावुरता, तोच समी आज वावुरता. देखून पळया, भायर काळोख आसा, देखून आमी काळोखांतले सुटल्या. देखून आमी काळोखांत उरोंक नजो, बगर आमी त्या उजवाडाक आमी येजय. देखून पळया, न्हिदोन पडलेल्यान ते परजल ना. कोणी न्हिदेंत आसा जाल्यार परजल आसा गी. देखून पळया, आमी उठता जाल्यार आमचेर सोम्याचो परजल पडटा, सोम्याचो उजवाड आमचेर फांगता. पळया, जेजू रुपांतर जाताना ताबोर पर्वतार जेजू रुपांतर जाल्ल्या वेळार शिस न्हिदेंत आशिल्ले, पेद्रू, जाकोब आनी जुआंव गाड न्हिदेंत आशिल्ले, आनी ते उठताना पळयतात सोमी सगळोच परजळता, रुपांतर जावन आसा. तो परजल पळयत आसतना तांकां भोगता, आमी हांगाच रावया, कित्याक तो सोम्याचो परजल, तो दैवीक परजल पळयतना तांकां भोगता, आमी हांगाच रावया म्हणून. देखून त्याच रितीन आमी ह्या सोम्याक वळखून पळया उठताना आमकां भोगता, त्या सोम्या सांगातच आमी रावया, त्या सोम्या सवेस आमी आनी मुखली वर्सां मुखले जिवीत आमी त्या सोम्या सांगाता जियेवया म्हूण आमकां भोगता. देखून पळया, त्या सोम्या सांगाता आमी रावताना आमकां वेळ गेल्लो कळना, आमचें जिवीत हाळू जाता, आमचें जिवीत संतोशाचें जाता, आमचें जिवीत समाधानाचें जाता, आमचें जिवीत सुफळ जाता. त्या सोम्या सांगाता रावताना मात्र आमी आत्मीक न्हिदेंतले उठिल्ल्या वेळार मात्र, देखून आत्मीक न्हिदेंतले आमी उठता पळया, आमी निजायकी भागी. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां कितें सांगता. एफेस घरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 14. एफेसियन चॅप्टर 5 वर्स 14. देखून आमी अशें गायन करता, न्हिदोन पडलेल्या जागो जा, मेल्ल्यांतलो उठ, क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो. न्हिदोन पडलेल्या जागो जा, मेल्ल्यांतलो उठ, क्रिस्त तुजेर परजल घालतलो. देखून न्हिदोन पडलाय जाल्यार उठ, क्रिस्त तुजेर परजल घालतलो. देखून आमी न्हिदेंतले उठता जाल्यार क्रिस्त आमचेर परजल घालता. ह्या संवसाराची न्हीद आमकां नेंग ह्या संवसाराची न्हिदेंत पडलेल्या वेळार क्रिस्ताचो परजल आमचे थंय आसना, ह्या क्रिस्ताची महिमा आमचे थंय परजलोंक सकाना. देखून पळया, क्रिस्ताचो परजल पडा जे जाल्यार हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता, हांवें उठा जाय, तुवें उठा जाय, त्या जाल्यार क्रिस्त आमचेर परजल घालता. पळया, दानियेलाचो बूक अवस्वर 12 आनी वोळ 3. दानियल चॅप्टर 12 वर्स 3. जाणवाय आसलेली मळबाच्या प्रकाशा परी प्रकाशतली, आनी जायत्यांक नितीवनपणाची वाट शिकयल्ली ती ससनाच्या ससनाक नेकेत्रा परी परजळतली. जाणवाय आसलेली पळया, मळबाच्या प्रकाशा बरी प्रकाशतली, जायत्यांक नितीवंतपणाची वाट, सताची वाट शिकयलेली ती सुर्या बरी परजळतली. देखून आज पळया, जाणवायन कोण भरल्यांत म्हळ्यार संवसारांतली जाणवाय न्ही, आतां इतले शिकाप आसा ती जाणवाय खरी जाणवाय न्ही, कोणे सर्गींची जाणवाय जोडल्या, कोणा थंय देवाची ती वळख आसा.
कोणत्या सर्गींच्या जाणवायेन बरोवन म्हणजे आपले जिवीत जियेतात आणि हेरांक नितीवंतपणाची वाट शिकयतात ती बागी. देखून आमकां पळय हांगासर देवाचे उतार नितीवंतपणाची वाट आमकां शिकयता. जाणवायेन भरलेले देवाचे सेवक ताणें आमकां फावो केल्यात. पळय जाणवाय जोडलेली भागी नितीवंतपणाची वाट शिकयलेली म्हणजे सुर्या बरी परजळतेली. तांचे ते दैवीक परजल आसतलो. देखून पळय आज आमी संवसारांत जावं पुरो शिकप शिकता ते व्यर्थ जावन आसा. ते आमकां जिवीत दिवंक सकना. ते आमकां सर्गीचे राज जोडूंक वाट दाखयना. पूण देवाच्या उतरां वरवीं आमी देवाक वळखत आसतना ती खरी ग्रेस काय आमी जोडता आसतना पळया आमी परजळता. नितीवंतपण आमचे थंय येता आनी तेच नितीवंतपणाची वाट आमी हेरांक दाखोवंक शकता. आनी त्या जाला आमचे थंय तो दैवीक उजवाड जिवंत आसतनाच आसता. पूण संवसाराक तो दिसना. नेंगे आतां पळय आकाशार नेंगे नेकेत्रां आतां सूर्य उदेल्ल्या वेळार दिसाक नेकेत्रां दिसतात गी. आकाशार आमी कितले दुर्बीण दोन पळयल्यार दिसनात साद दिसना. पूण तेंच आमी राती पळयतना नेंगी नेकेत्रां जायती दिसतात काळोख पडिल्ल्या वेळार. तेच प्रमाणे पळया म्हणजे नितीवंतपणाची वाट दाखयतली भोव थोडी आसात. सगळो लोक नितीवंतपणाची वाट धरिना या दाखोवंक सकना. पूण नितीवंतपणाची वाट धरलेली शिकयलेली आणि जाणवाय जोडलेली ती परजळतेली. देवाक वळखून जियेतली ती परजळतेली. देखून पळया तो परजळ आमचे थंय फांकोवंक पळया देवान हांगासर आमकां आपोवन हाडला. त्या वरवीं आमचें जिवीत नंदण जाता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता फिलिप्पिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आणि वोळ 15. फिलिपियन चॅप्टर 2:15. असे नष्टे आणि खोटे संततेमध्ये आयब नातलेली देवाची नितळ आणि निरापराधी भुरगीं तुमी जातेल्यात. तांचे मध्ये मळबाच्या नेकेत्रा बरी संवसारार तुमी परजळतेल्यात. पळय हांगासरी सांगता देवाचे उतार नेंगी संवसारार तुमी परजळतेल्यात. आयब नातलेली म्हणजे तुमी ती बरी वाट धरल्या जाल्यार त्या बरे जिवितांत तुमी आसात जाल्यार तुमी त्या प्रमाणे परजळतेल्यात. नितीवंतपणाची वाट धरलेली ती पळया भोव थोडी आसात. सगळो लोक नितीवंतपणाची वाट धरिना. सगळो लोक आशीर दारवटांतल्यान भितर सरना. सगळ्यांक जाय जाय नेंगी रुंद वाट जाय. पूण आज पळया भोव थोडी आसात ह्या रितीन जियेतेली म्हणजे त्यो नितीवंतपण सोदतेली. देखून हांगासर सांगता ती आकाशार परजळतेली म्हणून. म्हळ्यार देव ऊस उबारन दाखयतलो म्हणलो अर्थ नेंगी. आतां जावं पुरो आमकां संवसार सकला घालता. जाणवाय जोडलेल्यांक शिकप आसलेल्यांक व्हड म्हणून दाखयता. जावं दी नेंगी अधिकारी पदवेदार राय ते पुरो व्हड मनीस आता. पूण एक वेळ असो येतलो की नितीवंतपणाची वाट शिकयलेली आणि नितीवंतपणाच्या वाटेन चललेली ती परजळतेली. तांकां देव उखळून दाखयतलो. देखून जेजून सांगला न्ही मनशा मुखार जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलो. जो कोण मनशा मुखार म्हाका परगट करता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगट करतलो म्हणून जेजून सांगलां. देखून पळया ह्या रितीन ही वाट धरलेली परजळतात. ही वाट सांडलेली तांच्या ती परजळ आसना. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी कशे ह्या उजवाडाक आयिल्ल्या कशे हे सत आमी स्विकार केलें. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आणि वोळ 13. एफेसियन चॅप्टर 1:13. उपरांत तुमी हेर जातीच्यांनी सतासो संदेश म्हणजे तुमकां तारण हाड आयिल्ली सुवार्ता आयकली. अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरले वेळी बसवणेच्या उतरांसरी पवित्रत्म्यान तुमच्या वयर मोर मारलेल्यान तुमी देवाची परज जावंक पावल्यात. पळया हो संदेश आमी आयकलो. सतत संदेश आमी आयकलो. ह्या वरवीं आयकल्ल्या वरवीं आज आयकोवचें कितले गरज नेंगी. जर तर आमी आयकोंकूच नातले जाल्यार आमकां कळीतच जातें ना आसलें. पूण हे आयकल्ल्या वरवीं सतसो संदेश आमी आयकलो. सर्गीचो संदेश आमी आयकलो. क्रिस्ताविशांतलो संदेश आमी आयकलो मात्र न्ही त्या क्रिस्ताचेर आमी भावार्थ दवरलो.
असो जावन आसा क्रिस्त, असो जावन आसा सोमी, म्हणून आमी ताचेर भावार्थ दवरलो. आनी भावार्थ दवरतना ताणें ताचो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी धाराळ मापान वतलो. मोर मारली म्हणटा न्ही, आतां सील मारतात न्ही, थोडे जण आतां गव्हर्मेंटाची सील आनी खंयची सील पुरो आसता, ती सील मारतात. त्याच रितीन बापान आमचेर मोर मारल्या. तो संदेश ऐकलो, क्रिस्ताचेर आमी भावार्थ दवरलो आनी त्या पवित्र आत्म्यान मोर मारल्या. म्हणजे आमी त्या देवाची भुरगीं म्हणून ताणें मोर मारल्या. देखून ती मोर कोणेच काडूंक जायना, कोणेच आमकां त्या क्रिस्तांतल्यान पयस करूंक जायना. आमी तो संदेश आयकून क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेलो जावन आसा. देखून त्या रितीन ताणें आमकां ह्या उजवाडाक हाडलां. तो संदेश आयकल्ल्या वरवीं, त्या क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं त्या उजवाडाक आमी येवन आमी पावल्या. देखून पळया, आज उजवाडाक आयिल्ली न्ही सगळीं सांगातां मेळटात. त्या क्रिस्ताच्या नांवान परत्यान परत्यान हांगासर आमी सांगातां मेळटा. कित्याक मेळटा गे म्हळ्यार त्या बापान, त्या पवित्र आत्म्यान आमचेर मोर मारल्या. म्हणजे आमी संवसाराची न्ही, आमी ससनाक त्या देवाची म्हणून ताणें मोर मारल्या. देखून ती सगळ्यांक मोरू मेल्ल्या म्हूण सांगूंक जायना. कोणें संदेश आयकला, कोणें क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरला, अखंड भावार्थ, म्हळ्यार चंचल भावार्थ न्ही. आज जेजूचेर, फाल्यां मोरयेचेर आनी परवां जुजेचेर असलो भावार्थ न्ही. बगार अखंड भावार्थ, तो क्रिस्त म्हजो सोमी, तोच म्हजो देव म्हणून कोणें असलो भावार्थ दवरला, तांचेर देवान आपली मोर मारल्या. आनी ती जावन आसात देवाची परजा. देखून पळया, देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता, ह्या वरी आमी त्या देवा सांगात आसा म्हणून आमकां एक आमचें अंतस्करणच आमकां साक्ष दिता. आमचें अंतस्करणच आमकां रुजवात दिता. आमी क्रिस्ताची म्हणून आमकां आनी एकल्यान सांगची गरज ना वो क्रिस्त आसा म्हणून. बगार आमच्या अंतस्करणांत ती रुजवात आसा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून पळया, देखून देव म्हणटाना न्ही तो उजवाड जावन आसा. जोंचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 5. 1 John chapter 1 verse 5. आमी ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो. देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे तें काळोकच ना. पळया, देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे तें काळोकच ना. सर्गीचो संदेश खरो संदेश जावन आसा. देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे तें काळोकच ना. म्हळ्यार कितेंच ताचे तें वायट ना, कितेंच आमचे तें आसल्या बरी अशुद्धपण ना, कितेंच पाताक ना, कितेंच दुस्मानकाय ना, कितेंच ना. तो संपूर्ण उजवाड आनी संपूर्ण तो बरो. देखून पळया, देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे तें काळोख म्हणलो ना. देखून ताचे सरशी येतेल्यांक उजवाड मेळटा. ताका वळखतेल्यांक, ताका सत म्हणतेल्यांक पळया आज तो उजवाड लाबोनूच आसा. त्या क्रिस्ता मरिपात तो उजवाड लाबोन आसा. देखून त्याच अवस्वरांत वोळ 7, 1 John chapter 1 verse 7. पूण देव उजवाडान आसलेले बरी, आमी उजवाडान जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटान आसाव म्हूण जाले. ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतली नितळ करतले. देव उजवाडांत आसलेल्या बरी, आमी त्या उजवाडांत जियेता जाल्यार न्ही. आतां देव उजवाडांत आसा वय, पूण आमी त्या उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा म्हूण जालें. देखून देव उजवाडांत आसा, आमी त्याच प्रमाणे उजवाडांत जियेता जाल्यार, म्हणजे उजवाडांत आशिल्ल्या सांगात आमी म्हणजे बऱ्या मनान नितळ मनान आसांव जाल्यार, सांगाता मेळटा जाल्यार, आमचें तें एकामेका सांगाता मेळची संवय आसा जाल्यार, आमचें काळीज नितळ आसा जाल्यार, एकामेकाक आमी वळखता जाल्यार, एकामेका सवय मोगान आसांव जाल्यार, पळया देव कशें उजवाडांत आसा त्याच रितीन आमी उजवाडांत आसा म्हणूंक आमकां तें धैर्य मेळटा. देखून पळया, देव उजवाडांत आसा म्हणून हांव काळोखान जियेल्यार जायना. देव बरो म्हणून हांवें वायटांत जियेल्यार जायना. देव भाग्यवंत म्हणून हांवें पातकांत जियेल्यार जायना. देखून पळया, देव उजवाडांत आसा त्याच रितीन हांवें उजवाडांत जिये जाय. त्या दला मात्र हांव देवा सांगाता मात्र न्ही, एकामेका सांगाताय एकवटान आनी मोगान जियोंक जाता मात्र न्ही. हांव उजवाडांत आसा म्हणून धैर्य मेळटा.
देखून पळया ते उसवाडांत आसा म्हणटाना आमी त्या उसवाडांत जियेतली जावन आसा त्या खातीर हांगासर ताणें आमकां आपोवन हाडलां आमचे ते असलो खाळोक पयस करूंक आमचे ते असले वायट पयस करूंक आमकां नितळ करूंक आतां आमी आयकलें ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर फातकांतलें नितळ करतलें ताचे सरशी आयलेल्यांक तो नितळ करता नितळ करन मागीर ताच्या वेंगेन घेता नेंगे आतां ल्हान भुरगीं आसा जाल्यार ते मेले जाला जाल्यार ताका नितळ करन कशें आवय या बापूय आपल्या हातान घेता त्याच रितीन आमकां तो नितळ करता मागीर ताच्या हातान घेता त्या खातीर हांगासर ताणें आमकां आपोवन हाडलां ताचें रगत आमकां नितळ करता तें रगत जिवें आसा ते केवळ 2025 वर्सां पयले वारयल्ले मात्र न्ही ते आजुनी बोब मारते आसा रगत आबेलाच्या रक्ता प्रास ते उन्नत जावन आसा ते आमच्या हर एकल्याच्या पातकां खातीर बोब घालते आसा म्हणजे आमी नास जावन नजो आमी ताचे सरशी येजय म्हणून ते बोब घालते आसा नितीवंत म्हणून म्हाका सत म्हणटले नितीवंत म्हणून जेजूक सत म्हणटले नितीवंत म्हणून ते रगत बोब मारते आसा देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता त्या उसवाडांत आमी जियेत आसतना आमकां सरितीचें बरेंपण जाता देखून पळया उसवाडांत जियेता म्हूण उजवाड म्हळ्यार कोण म्हणलें आमी आयकुया जुआंवचो वांजेल अवस्वर 8 आनी वोळ 12 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जुआंवचो वांजेल अवस्वर 8 आनी वोळ 12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो म्हणजे जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो या आसतलो देखून काळोखांत चलता जाल्यार आमी त्या उजवाडा सरशी येवंक आमच्यान जायना देखून सोडवलें आमी आयकलें आमी उठता जाल्यार मात्र तो परजल आमकां मेळटा देखून पळया जेजू हांगासर आमकां सांगता हांव संवसाराचो उजवाड सांगल्यार नेंगी तो एक सगळ्यांक ताचे लागीं उजवाड दिवंक शाती आसा सगळ्या संवसाराक तो उजवाड दिवंक शकता म्हणटाना ताचे सरशी आयलेल्यांक तो उजवाड दिता की दिना खंडीत दिता हांगासर आयलेल्या हर एकल्याक उजवाड दिवंक ताचे लागीं सकत आसा तो अत्रेगाण म्हणल्यार बरी आसा हात विस्तारन म्हणल्यार बरी आसा म्हजे सरशी येया म्हणून स्वागत करन तो आसा सांत भक्त मोरी माय सकट नेंगे हात जोडून आसात पूण तो सगळ्यांकी स्वागत करन आसा म्हजे सरशी येया म्हणून तो आसा देखून ताचे सरशी आयलेल्यांक तो उजवाड दिता देखून पळया त्या उजवाडा वरवींच आज आमचें जिवीत बरें जाता देखून हांगासर सांगता म्हजो म्हाका सत म्हणटलो काळोखान चलचो ना ताका जिविताचो उजवाड आसतलो ताच्या जिणेंत नेंगी उजवाड आसतलो म्हळ्यार ताचे जिणी नेंगी एक सुफळ जिवीत जातलें म्हणलो अर्थ देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता जेजू मात्र उजवाड न्ही देव मात्र उजवाड न्ही आमी उजवाड जावन आसा पळया मातेवाचो वांजेल अवस्वर 5 वोळ 14 तावन 16 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 14 to 16 तुमी संवसाराचो उजवाड तुमी संवसाराचो उजवाड पळया आमी हर एकली ह्या संवसाराचो उजवाड देव मात्र उजवाड न्ही जेजू मात्र उजवाड न्ही बगार आमी हर एकली ह्या संवसाराचो उजवाड सांगता न्ही आमचे लागीं उजवाड आसा की ना आसा आमचे लागीं पूण तो उजवाड कित्याक फांकाना नेंगी तेंच व्हडलें सवाल आमचे तें उजवाड जेजून सांगलां आमी संवसाराचो उजवाड म्हणून पूण तो उजवाड कित्याक फांकाना कित्याक म्हळ्यार आमी नेंगी त्या क्रिस्ताचो पाटलाव करतना ताचे सरशी आमी येताना या ताका आमी लागीं सरतना मात्र तो उजवाड फांकता नाजाल्यार उजवाड फांकाना त्या क्रिस्तांत पयस आसतना उजवाड ना क्रिस्ताक आमी सांडून जियेत आसतना आमचे थंय खाळो कसू म्हणजे क्रिस्त सांगाता आसतना मात्र हे आमचे थंय उजवाड येवंक शकता मुखार दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर लिपोवन उरना दोंगराचे थाळवेर बांदला नेंगे दोंगरार आतां दोंगर म्हणजे ताचे उबारायेर खंयचें घर बांदला जाल्यार कितेंय बांदला जाल्यार ते सगळ्यांनी दिसता ते सक्कट कडेन दिसता कितें उबारायन आसा जाल्यार नेंगे व्हडले बिल्डींग
असा जाल्यार ते दिसता सगळ्यांनी. त्याच रितीन दोंगरार बांदलें घर सगळ्यांनी दिसता, सगळ्यांक कितें दिसता. देखून पळया त्या रितीन जावन आसा आमी. म्हणजे जावं पुरो जायते ह्या संवसारांत आसा वायट, पूण ताचे मोदे आमी परजळतेले दिव्या बरी आमी जावन आसा. मुखार कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना, बगार घरांत आसलेल्या सोमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटणेर दवरता. कोणी मनीस दिवो पेटोवन नेंगी तपल्या पंद दवरता की कटल्या पंद लिपोवन दवरता. हांव कोणाक दिना भितर दवरता म्हणून बळसांत घालून दवरता की. दिवो म्हणटाना नेंगी तो सगळ्यांक उजवाड मेला जे उजवाड फांका जे म्हणून आमी दिवटणेर म्हळ्यार सगळ्यांक उजवाड पडच्या बरी आमी दवरता. सगळ्या आमच्या ह्या रुमांत या घरा भितर सगळ्यांनी उजवाड पडा जे म्हणल्या बरी आमी दवरता. तो लिपोवन धांपून आमी दवरिना. देखून पळया जेजू क्रिस्तांत उजवाड आमी जोडटाना आमी आमकांच लिपोवन आमी दवरिना, बगार आमकांच आमी भायर हाडटा. आमकांच आमी जेजूच्या हातांत आमी सोडून दिता. ताच्या महिमे खातीर आमकांच आमी उपयोग करता. देखून पळया त्या रितीन आमकां सांगता जेजू हांगासर. देखून दिवे आसा जाल्यार ते आमी दिवटणेर दवरूंक जाय. आमचे थंय कितेंय एक देणें आसा जाल्यार कितेंय आमचे थंय नेंगे आसा जाल्यार ते आमी दिवटणेर दवरूंक जाय. ते हेरांक मेळोंक जाय. आमकां रसलांस त्याच खातीर नेंगे हेरांक एक उजवाड जावच्या खातीर रसलां. देखून मुखार तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयव आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजलो. देखून मनशा मुखार आमचो उजवाड परजला जाय. पळया आमच्या बऱ्यो करण्यो पळोव आनी सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. हांगासर नेंगे जायते जाणां बऱ्यो करण्यो म्हणजे ताका महिमा दिवंक हांगासर आतां विनवणेचे मागणे आसा. नेंगे हांगासर जायती सेवा आसा, जायती सेवा कर्ण आसात. म्हणजे त्या सेवा मुखार तांच्यो बऱ्यो करण्यो म्हळ्यार तो त्याग जावं पुरो, तो मोग जावं पुरो, कितेंय जावं पुरो, त्यो सम्या खातीर करतना त्यो बऱ्यो करण्यो हेरांक एक जज अशी उजवाड जावन आसात. देखून पळय हांगासर बऱ्यो करण्यो आमकां नेंगी देवाचें उतर आयकताना एक बऱ्यो करण्यो करूंक पळया प्रेरण मेळटा. जेजू खातीर जेजूच्या मोगान करूंक. देखूनच हांगासर सांगता तुमच्यो बऱ्यो करण्यो हेर पळोव आनी सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. म्हळ्यार एकल्याक बंद पासंद आसा जाल्यार ताच्या खातीर मागतना नेंगी ताका सुटका लाभली जाल्यार पळया बापाक महिमा जाली. एकलो सोलवण आसा, भरोसो सांडून आसा जाल्यार ताका तुवें धैर्य दिलें जाल्यार ताणें धैर्य जोडलें जाल्यार बापाक महिमा जाली. देखूनच हांगासर सांगता तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव आनी सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. बापाक महिमा जातात. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता देवाची नीत म्हळ्यार कितें. नेंगी आतां आमी म्हणटा नेंगी थोडे जाण म्हळ्यार पातकांत आसा, तो वायटांत आसा, वो वायटांत आसा म्हणून आमकां दिसता जाल्यार निजाय की वायट म्हणटाना त्या वायटाचो मोग करून कोण जियेता पळय तो नासाचे वाटेर आसा. वायट केल्लो मनीस न्ही, वायटाचो मोग करून त्या पातकांत कोण लळटा पळया ते पाताक सोडूंक कसो तयार ना, वायट सोडूंक कसो तयार ना, तो जावन आसा नासाचे वाटेर आसुल्लो. जुवांवचो वांजेल अवस्वर 3 वोळू 19 तावण 20 आनी 1 पर्यंत. John chapter 3 verse 19 to 21. ती नीत अशी जातली, उजवाड संवसारी आयिल्लो खरें, पूण आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळो कसो चड मोग केलो. मनशांनी कितें केलें? उजवाडा प्रास काळो कसो चड मोग केलो. आज पळय आमकां नेंगी बरें खरी जे म्हण कळीत आसा, पूण बरें करच्या बदलाक आमी वायटच करता जाल्यार पळया उजवाडा प्रास काळो कसो चड तांणी मोग केलो. देखून आज मनशाचे व्हडले एक अवगुण म्हळ्यार नेंगी बरेपणा प्रास वायट असो चड मोग. बरें कितें म्हण कळीत आसा पूण वायट असो चड मोग. देखून हांगासर सांगता ती नीत अशी जातली. उजवाड संवसारी आयला म्हणलो जेजू, उजवाड म्हणलो जेजू, जिवीत म्हणलो जेजू, शांती म्हणलो जेजू, मोग म्हणलो जेजू, कृपा म्हणलो जेजू, धैर्य बळ बळयकी आशिर्वाद म्हणलो जेजू ह्या संवसाराक आयला. उजवाड आयला, बरेपण आयला, पूण ते सत मानिनांत, ते सत मानिनांत. पळया तसल्यांची नीत जाता. तसले जावन आसात देवा मुखार धरून. देखून आज धरून म्हळ्यार कोण गे म्हळ्यार
कोण देवाच्या उतराक आयकोन जेजूक सत मानिना तोस जावन आसा दारून पडकिरो म्हळ्यार कोण जेजूक क्रिस्त म्हण वळखना तोस पडकिरो म्हणून देवाचे उतार सांगता देखून हांगासर पळया ती नीत अशी जातली ती नीत जावंक आसा जेजू आयिल्लो संवसाराक नेंगी मोग घेवन आयिल्लो जिवीत घेवन आयिल्लो आनी एक फावटी जेजू येतलो नीत करूंक त्या जाल्यार ती नीत अशी जातली उजवाड संवसारी आयिल्लो खरें पूण आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास उजवाड बरो म्हण कळीत आसोनी उजवाडा प्रास काळो कसो चड मोग केलो देखून मुखार खोटेपण आदरतल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना खोटेपण आदरतल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना खोटेपण आदरतल्या मनशाक देवाचें उतर आयकोंक नाका खोटेपण आदरतल्या मनशाक मागणें करूंक नाका खोटेपण आदरतल्यांक नेंगी देवा सरशी येवंकच नाका तांकां नाका कांयच नाका भक्तीपण कांयच नाका तांकां देखून खोटेपण आदरतल्यांक नाका खोटेपण कोणाक सांडूंक जाय पळया तसल्यांक देवाचें उतार जाय आमकां बरं कित्याक जाय आमकां वायटान रावंक नाका आमकां सुटका जोडूंक जाय देखून देवाचें उतार आमकां जाय आमकां बचाव जावंक जाय देखून देवाचें उतार आमकां जाय देखून सांगासर सांगता पळया देवाचें उतार देखून वायट आदरतल्या मनशांक बरेंपण म्हळ्यार जायना बरें करतल्या मनशांक पळयल्यार जायना कांय नाक नेंगी आबेलाक पळयल्यार जायना आबेलान ताका कांय वायट केल्लें गी कांयच वायट करूं ना देखून पळया बरेंपण पळोवंक जायना थोड्यांक भक्तिवंत मनशांक पळयल्यार जायना थोड्यांक हालेलुया म्हळ्यार थोड्यांक जायना नेंगी अशें असले मनीस संवसारांत आसात देखून पळया बरेंपण पळोवंक जायना म्हणजे तांकां वायट असो मोग चड आसा बरेपण असो मोग ना देखून तसले मनीस नितीक सांपडतात तसले जावन आसात देवाच्या दिश्टीन धरून देखून मुखार आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टी पडनाये म्हूण तो उजवाडा सरशी येना आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टीक पडना उजवाडा सरशी आयल्यार नेंगी सकट बरेपणूच थंयसर खोट्यो करण्यो नात थंयसर आमाळ पिवण ना थंयसर कांयच वायट ना थंयसर व्यभिचार ना थंयसर आनी कितें ना वायट खंयचेंच ना देखून उजवाडाक येवंक कित्याक नाका गे म्हळ्यार थंयसर बरेपण आसा वायट आदरूंक जायना हेरांक नेंगी मस्किरी करूंक जायना खबरो करूंक जायना कांयच वायट करूंक जायना देखून तांकां उजवाडाक येवंक नाका देखून पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता जायत्यांक आज कित्याक नाका म्हळ्यार कारण हें जावन आसा वायट सांडी जायनांगी देखून म्हाका देवाचें उतर आयकूंक नाका वायटांतल्यान हांवें पयस रावचें कशें ह्या वायट सवयांतल्यान हांवें पयस रावचें कशें म्हणलें तांकां एक चिंताप आसा देखून थोड्यांक तें अडकळ जावन आसा पूण देवाची कृपा लाभली जाल्यार नेंगी तांतलें बदलूंक देव शकता देवाची सकत कांय उणी जावना पूण देवान तांकां तें देणें दिल्यार जाता पूण हांगासर सांगता नीत म्हळ्यार ह्या रितीन जावन आसा वायट ताका उजवाडाक आयल्यार वायट थंयसर ना देखून तो उजवाडाक येना पूण आमकां वायटांत रावंक नाका देखून पळया तो उजवाडाक हाडटा पूण नेंगे अवकाश दिता एक लिमीट आसा आनी देव अवकाश दिता परत्यान सभा रितीन जिनी बदलूंक मन बदलूंक फातकी जिनी सांडूंक वायटाक पाट करूंक पूण आमी वायट सांडिना जाल्यार फातकी जिनी म्हणजे वायट देवाक मानवणांतलें आमी आदार नस जियेता जाल्यार निमाणें देवूच नेंगी आमकां सोड सोडता देखून पळय हांगासर देवाची नीत आसा ताणें धाडलेल्या पुताक आमी सतमाणी जाय म्हणून देवाची नीत आसा देखून ती नीत आमी स्विकार करी जाय ती नीत आमी मानून घे जाय त्या जाल्यार मात्र आमचें जिवीत पळया बरें जाता देखूनच पळया उजवाड म्हळ्यार कितें नेंगी आतां आमी ओडोल आयकले उजवाड आमच्या अंतस्करणांनी ताणें फांकयला म्हणून आतां भायर असलो उजवाड उपकार आसो न्ही तो नेंगी थोडे फावटी म्हणजे आतां थोडे फावटी आवरा आयिल्ल्या वेळार जावं पुरो थंयसर साबार वर्सां पयलीं केरळांत आवरायलो नेंगी व्हडले आवरायलो सगळे करंटी ना मोबायली ना टॉर्ची ना कांयच ना सगळे बंद कांयच ना पूण आमचे भितर उजवाड आसा जाल्यार तो उजवाड उपकाराक पडटा भायलो उजवाड आज आसूंक पुरो फाल्यां वचोंक पुरो पूण आमच्या भितर असलो उजवाड तो आमच्या उपकाराक पडटा तो उजवाड म्हळ्यार कितें आमी आयकुया कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 7 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5:7 कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बगार भवार्थाच्या उजवाडान चलतांव
आम्ही आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन नाही, भावार्थाच्या उजवाडान आम्ही चलता. वो उजवाड आमच्या उपकाराक पडता, दोळ्यांसो नाही. बघार भावार्थाची दिश्ट, आज आमकां भावार्थाची दिश्ट आसा जाल्यार ती उपकाराक पडता. हांगासर आमी आपणायल्लो भावार्थ, त्या वरी आमकां मेळिल्ली आत्मीक दिश्ट, ती आमच्या उपकाराक पडता, ती आमकां धैर्य जावन आसता. नाही भायलो उजवाड देखून पळया, भावार्थाची दिश्ट आमी हांगासर जोडटाना ती दिश्ट आमकां जिविताक व्हरून पावयता, ती दिश्ट आमकां बचाव करूंक शकता. देखून पळय, हांगासर भावार्थाची दिश्ट आमी इतली जोडता हांगासर नेंगी, ती दिश्ट पळया एक दीस आमकां जैत जावन दिता. ह्या भावार्थाच्या उजवाडान आमी चलताना ह्या भावार्थ, हो खरो भावार्थ म्हणजे जेजूचेर खरो भावार्थ देवाच्या उतरा वरवीं वो जोडून हातून आमी जियेताना. देखून पळया, आमी दोळे दामतना आमकां काळोख दिसता, पूण जेजूक आमी नियाळ करन दोळे दामतना नेंगी जेजू आमकां दिसता. देवाचे उतार आमी नियाळ करन दोळे दामपूण आमी ते नियाळ करताना देवाची सकत आमकां दिसता. केवळ न्हिदल्या वेळार कांय आमकां दिसना, पूण आमच्या मतींत देवाची कृत्य आमी नियाळ करताना ते जाला देवाची सकत, ह्या देवाचो थाळो आमकां आयकता, ती जावन आसा भावार्थाची दिश्ट. देखून पळया, त्या दिश्टीन चलतलो कोणूच पडना, तो चलवाना. जावं पुरो कुडींत थोडे पोटी पिडा येवंक पुरो, या कश्ट येवंक पुरो, आनी कितें जावं पुरो ह्या संवसारांत आसतना, पूण आमचें जिवीत केदनाच तें पडचें. आमचें मोण थीर आसतलें, आमचें काळीज धैर्यान भरलेलें आसतलें. देखून पळया, भायलें कितेंच तें उपकाराक पडना. आज बरें आसलेलें फाल्यां पाड जातलें. चिंतीन येतल्या वेळार विघ्न अवघडां घडटात, कोणाकच कळी जायना केदाला कितें जाता. आज आमी चिंता सगळें बरें आसा, अशेंच सदां काळ रावंक साध्य ना. देखून आमच्या भावार्थाची दिश्ट मात्र आमकां त्या शेवटाक व्हरून पावयता, आमकां खरो शेवट जोडूंक आमकां शिकयता. देखून पळया, ह्या दिश्टीन चलतना आमकां दिसता देवाची सकत आमकां दिसता, देवाचो उजवाड आमकां दिसता. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलोया. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 2 आनी वोळ 5. आयजाया चॅप्टर 2 वर्स 5. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 2 वोळ 5. जाकोबाच्या घराण्या ये सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलुया. जाकोबाच्या घराण्या म्हणून आपयला आनी सगळ्यांक सोडला हांगी, आमकां बरो सोडला हांगी. आमी जाकोबाचे घराणे म्हणटाना न्ही हांगासर जाकोबाच्या घराण्यांत आवडून न्ही जेजू आयिल्लो. जाकोबाच्या संततीचेर तो अधिकार चलयतलो. कोणे अधिकार चलयल्लो जाकोबाच्या संततीचेर? कोणे अधिकार? अब्राहमान गे जेजू क्रिस्तान अधिकार चलयल्लो. जाकोबाच्या संततीचेर सदां काळ तो अधिकार चलयतलो, ताच्या रजवाडकेक अंत आसना. देखून जाकोबाच्या घराण्या ये सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलोया, देवाच्या उजवाडांत आमी चलोया. उजवाड आमी जोडल्यार पावना, तातूंत आमी चलोया, तातूंत आमी जियेवया, तातूंत आमी रावया, तातूंत आमी आनंद भोगया, तातूंत आमी संतोष भोगया. त्या उजवाडांत आमी संतोष भोगया. देखून पळया, त्या खातीर हांगासर ताणें आमकां आपोवन हाडलां त्या उजवाडांत रावंक. जावं पुरो आमकां थोड्यांक जावं पुरो शुक्रारा येवंक अवकाश, थोड्यांक जावं पुरो शेनवारा, पूण जाल्यार पळया केदाल आयल्यार त्या उजवाडांत आमी चलता जाल्यार, आमी खंयसर आसल्यार त्या उजवाडांत आमी जियेता जाल्यार आमी सदांच खुशाल बरीत आसता. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, काळोखाचे पदवेंतले ताणें आमकां काडलां. आतां आमकां काळोखाक पदवी ना, आमचेर देवसाराक पदवी ना, वायटाक आमचेर पदवी ना. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार सांगता, पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 9. 1 Peter चॅप्टर 2 वर्स 9. पूण तुमी विंचून काडलेली परजा, रायाळ याजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो लोक. तुमी विंचून काडलेली परजा, एक पवित्र राष्ट्र, एक रायाळ याजक वर्ग, देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो लोक. काळोखातावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी गाजयजे म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यांत. काळोखातावन विचित्र उजवाडाक हाडला. विचित्र उजवाड हो, कुडीक दिसचो उजवाड न्ही, विचित्र उजवाड, अद्भुत उजवाड, दैवीक उजवाड म्हणजे तो देवाचो उजवाड. त्या उजवाडाक ताणें आमकां हाडला ताची उत्तीम कृत्यां गाजोवच्या खातीर.
आमकां उजवाडाक हाडला, उजवाडांत आसा म्हणूंक मात्र न्ही, ताची उत्तीम कृत्यां आमी गाजोवच्या खातीर ताणें आमकां उजवाडाक हाडला. देवाची कृत्यां आमी हर एकल्यांनी गाजय. केवळ थोड्यांनी मात्र न्ही, या देवाच्या दार परगट करतल्यांनी मात्र न्ही, हांगासर साक्ष दितल्यांनी मात्र न्ही, हर एकल्यांनी देवाची उत्तीम कृत्यां गाजय म्हणून ताणें आमकां ह्या उजवाडाक हाडला. देवाची कृत्यां उडास करून ती गाजोवच्या खातीर, ती आयकोवचें मात्र न्ही, ती गाजोवन हेरांकी कळीत करूंक, सगळ्यांक कळीत करी जाय. देवाची कृत्यां हर एकल्याक कळीत जाय. क्रिस्ताची कृत्यां हर एकल्याक कळीत जाय. हर एकल्याक तो उजवाड मेळा जाय म्हणून ती गाजोवंक ताणें आमकां ह्या उजवाडाक हाडला. देखून पळया, ती कृत्यां गाजयता आसतना न्ही, आज हे देवाच्या दार परगट जाल्ल्या वरी पळया, कितल्या जाणांक सुटका मेळ्ळ्या, कितल्या जाणांक शांती समाधान फावो जाला, ती कृत्यां गाजल्यांत. न्ही आतां मनशाची जणवाय परगट केल्ली जाल्यार कांयच मेळटें ना, तातूंत जिवीत ना. ह्या मनशाचें कितें एक न्ही काल्पनीक कितें सांगल्यार जिवीत ना, काणयो सांगल्यार जिवीत ना, आनी कितें सांगल्यार तातूंत कांयच ना. पूण देवाची उत्तीम कृत्यां गाजयल्यार तातूंत जिवीत आसा. ती कृत्यां हांगासर गाजतात. देखून पळया, हांगासर आमकां बरेंपण जावन आसा. देखूनच हांगासर सांगता, त्या खातीर आमकां हर एकल्याक वेंचलां, हर एकल्याक आपयलां. देखून आमी काळोखाच्या पदवेंत नाव बगार उजवाडांत आमी आसाव, ताची कृत्यां गाजोवन आसाव. ती कृत्यां गाजोवचे हक्क आमकां कोणेंय दिवची गरज ना. तूं गाजय, तूं गाजय, तुका इल्ले जाणवाय आसा तूं सांग, अशें न्ही. आमकां त्या पवित्र आत्म्यान प्रेरण दिताना, त्या उजवाडांत आमी जियेत आसतना तो पवित्र आत्मोस आमकां गाजयशें करता, आमकां उलयशें करता, आमकां हेरांक कळीत करीशें करता, आमच्या भितर तो एक प्रेरण उत्पन्न करता. देखूनच पळया, आमी न्ही उजवाड आनी काळोख सांगाता वेता गी, खंडीत वसाना. आतां दीस आसा, मागीर रात जाता, अशें बायलें जाल्यार आत्मीक रितीन ह्याच रितीन जावन आसा. एकलो भावार्थांत आसलो मनीस आनी एकलो अणभवार्थी, म्हळ्यार जेजूक वळखनातलो, दोगी जाण शांतीन समाधानान जिवंक जायना. एकलो न्ही जेजूक वळखता आनी एकलो आनी कोणाकी देव न्ही जाल्यार वळखता जाल्यार तांचे मदें तें शांती समाधान स्थापन जायना. दोगी जण उजवाडान जियेतना, दोगी जण क्रिस्त सांगाता जियेतना मात्र ते शांती समाधान एकामेकाक मात्र न्ही हेरांकी मेळोवंक शकता. आमी आयकुया कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 6 आनी वोळ 14. 2 Corinthians chapter 6 verse 14. तुमच्या जिणयेच्या जुवाक अणभवर्त्या सांगाता खांद दिनाकात. तुमच्या जिणयेच्या जुवाक अणभवर्त्या सांगाता खांद दिनाकांत. बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन वेचे कशें. बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन सांगाता वेचें कशें. उजवाडान आनी काळोखान सांगाता जियोवचें कशें. उजवाडान आनी काळोखान सांगाता जियोवचें कशें. देखून पळय, हांगासर एक जोत जावन वेचें. आतां न्ही आतां गादो कोसतना रडे आसात या पाडे आसात न्ही, ते सांगाता वेताना मात्र नांगोर बांदून सांगाता गेल्यार एकाच रितीन गेल्यार मात्र गादो बरेकण कोसोक जाता. कृषी करतल्यांक कळीत आसा जाता, ना जाल्यार एकलो रडो या पाडो न्ही, एकलो स्पीड येता एकलो स्लो येता जाल्यार कोसोक जाता गी. एकलो दिशीन येता एकलो इशीन येता जाल्यार कोसोक जाता गी, जायना. देखून पळया, दोगी जण सांगाता वेताना एकाच रितीन गेल्यार मात्र त्याच रितीन आत्मीक जिणेंत ती पळया, जेजूक वळखून दोगी जण आसात जाल्यार तांचे जिवीत सुफळ जाता. एकलो जेजूक सोडून आनी कोणाक धरून जियेता जाल्यार एकलो तिशीन वडता एकलो इशीन वडता. समाधान ना, शांती ना, कांयच थंयसर अभिवृद्धी जावंक जायना. देखूनच पळया, उजवाड आनी काळोख सांगाता वसना म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून तेसलोनिकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 5 वोळ 5 तावन 6 कितें म्हणटा. 1 Thessalonica chapter 5 verse 5 to 6. तुमी सोमेस्त उजवाडाची भुरगीं. आमी समेस्त उजवाडाची भुरगीं, दिसाची भुरगीं. आमी रातीची न्हय, काळोखाची न्हय. आमी दिसाची भुरगीं, आमी रातीची न्हय, आमी काळोखाची न्हय. देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो. हेरां बरी म्हणजे रातीच्या भुरग्यां बरी म्हणजे तांचे बरी आमी न्हीद काडूंक नजो. बगार जागृत आनी चतुर रावया. पळय, आमी जागृत रावया चतुर रावया म्हणून देवाचे उतार सांगता न्ही.
देखून पळया जागृत आमी रावा जाय, चातूर आमी रावा. उजवाडाची भुरगीं म्हणून आमी नेंगी आमच्या तितल्याक आमी निदोन पडचे न्ही. बागार जागृत आमी रावा जाय, चातूर आमी रावा जाय. कित्या खातीर म्हळ्यार आमचो वैरी नेंगी तो जागृत आसा, तो चुरूक आसा, तो चातूर आसा म्हणटा आसतना आमी चातूर आसा जाय, आमी जागृत आसा जाय. कित्याक म्हळ्यार तो आमचेर केदाला धाड घालीत, त्या केदाला आमकां नेंगी जेजुतान पयस करीत म्हणून राखोन आसता. देखून आमी चातूर रावया, जागृत रावया म्हणून देवाचे उतार सांगता. आनी एका रितीन सांगचे जाल्यार आमची निमाणी घडी न्ही केदाला म्हण कळीत ना. देखून आमी जागृत रावया, चातूर रावया. हर एका रितीन आमी जागृत रावंक आसा, हर एका रितीन आमी चातूर रावंक आसा. कित्या खातीर म्हळ्यार नाजाल्यार कितें जाता नेंगी आमकां पडल्या मागीर कळीत जाता, या विघ्नान सांपडल्या मागीर कळीत जाता. पयलेंच आमी जागृत जाता जाल्यार, न्हिदेंतले उठता जाल्यार, चातूर रावता जाल्यार आमी जायते रितीन जायते बरेपण जोडून घेवयेत. देखून पळया थोडो लोक नेंगी तरणाटपणार नेंगी आळशी जावन आसल्यार मागीर बरेपण मेळटा उतार प्रेयर. देखून पळया देवाचो सांगता तरणाटपण दिसांनी रचणार उडास कर म्हणटाना नेंगी सगळें आमचें तें आसतना, बळकी आसतना, कितें आमचें तें आसा पळय सगळें आसतनाच आमी रचणार उडास करता जाल्यार आमी जागृत रावंक जाता. नाजाल्यार जागृत नांव म्हूण सांगयेत. देखून पळया तेदल आमचें तें बरेपण तें वाडोन वेता, बरेपण उणें जायना. देखून हांगासर सांगता न्हिदोन पडलेला जागो जा. आमी रातीची भुरगीं न्हय म्हणून सांगता. रातीची म्हळ्यार देवसाराची न्हय, आमी देवाची. देखून पळया सर्गार नेंगी सर्गार संपूर्ण उजवाड आसा. थंयसर कांयच काळोख ना, थंयसर नेंगी लायटाची गरज ना, थंयसर सुर्याची गरज ना, थंयसर चंद्र नखेत्रां कांयच नात. आमी आयकुया उगडापणाचो बूक अवस्वर 20:1 वोळ 20:3. रेव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 23. शहरांत सुर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना, कित्याक देवाची मैमास तासो उजवाड आनी ती शेळीस तासो दिवो. पळया शहरांत सुर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना, थंयसर सरस्पराची महिमास तासो उजवाड आनी शेलीस तासो दिवो जावन आसा. देखून पळया सर्गार कांयच ना, थंयसर दिव्याची गरज ना. कित्याक देवचो उजवाड नेंगी म्हणटाना पळया कितलो एक संतोश थंयसर. थंयसर करंट वेता, जनरेटर स्टार्ट करी जाय असले कांयच करता ना. ह्या नेंगी कॅन्डल आसा जाल्यार ते मागीर काबार जाता म्हणून संवसारांत कंत आसा. तशें सर्गार कांयच कंत ना. थंयसर देवच उजवाड, शेलीच दिवो, थंयसर कांयच प्रॉब्लेम ना, कितेंच काळोख ना. थंयसर संपूर्ण थंय उजवाड आसा. कित्याक देव खंयसर आसा थंयसर उजवाड आसा. देखून पळया तो आमचे थंय आसतना आमचे थंय तो उजवाड आसा. देखून पळया देवाचे उतार सांगता थंयसर रात म्हणलीच ना म्हणून सांगता. उगडापणाचो बूक अवस्वर 22 आनी वोळ 5. रेव्हलेशन चॅप्टर 22 वर्स 5. थंय रातच आसची ना, तांकां दिव्याचो वा सुर्याचो उजवाडच गरज आसचो ना, कित्याक सर्वेस्पर देवच तांचो उजवाड जातलो आनी ते युगांतर राजवट करतले. पळया हांगासर पुरा काबार जाता. थंयसर युगांतर त्या उजवाडांत आसतले. थंयसर रात म्हणली आसची ना, सदांकाळ युगांतर. नेंगी आतां थोडे जाण म्हणटात सुर्याक नेंगी विज्ञानीने सांगले, तुमी आयकला जाल्यार सुर्याक एक अवधी म्हणली आसा, त्या अवध्या मागीर तो उजवाड उणो जाता म्हणून. पळया पूण सर्गार युगांतर ते राजवड चलयतले. त्या उजवाडांत ते सदांकाळ आसतले. देखून ह्या संवसारांत आसतना तो उजवाड जोडून ह्या जेजू सांगात आमी जियेता जाल्यार युगांतर थंयसर मरण ना. हांगासर मात्र मरण, आमी काळी कुडींत पळोवन जिवन आसा. पूण थंयसर पळया राजवाडकी, सदांकाळ राजवाडकी. तसले भाग आमकां राखोण आसा. तसले एक वर्ते भाग देवाच्या भुरग्यांक जेजूक वळखल्यांक राखोण आसा, आमकां राखोण आसा. आमकां हर एकल्या ते भाग आसा. देखून पळया आमी नेंगी कितेंय होगडयला जाल्यार जेजूक आमी होगडावंक ना जाल्यार ते आमचे वर्ते भाग. ह्या संवसारांत आमी कितेंय होगडायल्यार वडना, कोणें आमकां सांडल्यार वडना,
कोणी आमकां पयस केल्यार ओडना. जेजूक आमी होगडावंक ना जाल्यार, त्या जेजू सांगात आमी आसा जाल्यार ते जावन आसा आमचें वर्तें भाग. देखून पळय हांगासर सांगता, तसले राजवट चलयतले युगांतर. संवसारांतली राजवट की थोड्या काळाची, संवसारांतले हें कितें आसा दोळ्यांक दिसचें तें थोड्या काळाक मात्र आसा. पूण थंयसर असलो उजवाड तो अघाम उजवाड जावन आसा. देखून देवाचे उतार सांगता पळया, रोमाकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 13 वोळ 12 तावन 14 पर्यंत. रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 12 to 14. रात काबर जायत आयली आनी दीस उदेवसो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाट करया आनी उजवाडाची झुजां कवचां नेसया. रात काबार जावन आयली, रात काबार जावन आयली, दीस उदेवसो जालो. देखून आमी उजवाडाच्या काळोखाच्या कामाक फाट करया आनी उजवाडाची झुजां कवचां आमी नेसया. देखून हांगासर आमकां आपोवन हाडलां उजवाडाची झुजां कवचां नेसोंक. पळया ती कवचां नेसतना, ती कवचां ते हातेर नेंगी आतां आत्मीक कितें आमकां दिसना. आमी हाचे पयलीं आयकलां नेंगी आमकां मनीस दिसता पूण एकलो दिसनातलो एकलो आसा. आमचो दुस्मानूच आमकां दिसना. नेंगी ब्रदर रिक्सन आमकां सांगलां आमचे झुजू देवसारा विरो तोच आमकां दिसना. आमी कितले एक कवचे नेसाजय पळया, दुस्मानूच आमकां दिसना. तो कितें करता म्हणल्यार आमकां दिसना. देखून पळया हांगासर सांगता काळोखाच्या कामां फाट करा आनी उजवाडाची झुजां कवचां नेसा. ते जाल्यार मात्र आमी जैत जोडूंक जाता. देखून हांगासर सांगता मुखार, आमचे साल समकण दिसा आनी उजवाडा जियेतल्या जणांक सहज जाल्ले जावन आसो. आमचे साल समकण दिसा उजवाडा जियेतल्या जनाक सहज जाल्ले जावन आसो. देखून आमी पळया आमी उजवाडान रावूंक आशेता. त्याच रितीन आत्मीक जिवितांत ह्या उजवाडान रावूंक आमी आशेवया. त्या जिविताक सहज जाल्ले जावन आसोन दी. मुखार, पोटार्दपण वा बेबदेपण, कामाचार वा बास्कळपण, झगडी वा मसोर आमकां नाका. पळया काळोख म्हळ्यार कितें म्हणून हांगासर सांगलां. झगडें, कामाचार, मसोर, राग, वायट कितें पुरो आसा ताका सगळ्याक आमी फाट करया म्हणून सांगता. मुखार, सोम्या जेजू क्रिस्ताकस तुमचें झुजां कवच कशें नेसा आनी कुडीच्या ओडण्यांक दादोशी करची चिंता ह्या फुडार सोडा. देखून पळया आमकां कूड दादोशी करूंक आमी जायते बडे चिंता. देखून कुडीच्या ओडण्याक दादोशी करची चिंता लेका व्हरतो हुस्को तुमी सोडा म्हणून देवाचे उतार सांगता. क्रिस्त जेजूकूच तुमचे झुजां कवच कशें नेसा म्हणून. देखून पळया जेजूक आमी नेसतना नेंगी हाचेर आमी जैत जोडूंक जाता. नाजाल्यार कुडीचे ओडण्यो ह्या कुडीक दादोशी करूंक नेंगी आतां आमी अरे एकलो मनीस नेंगी कुडीक एक दादोशी करूंक सुजी येता. ह्या तीच आशा. पूण आमकां पळया जेजूक आमी नेसतना, जेजूक आमी नेसचें म्हळ्यार ताका आमी वळखोवचें, ताका आमी लागीं सरचें. तसो मोग आमी करतना पळया जेजूकूच आमी नेसता आनी तोच आमचे थंय मागीर वावुरता. देखून पळया देवाचे उतार सांगता ओडण्यांक दादोशी करची चिंता सोडा म्हणून देवाचें सांगता. म्हणजे हांगासर ओडण्यो म्हळ्यार कितें म्हण आमी आयकलें. राग, ह्या झगडी, ह्या मसोर हे पुरा कुडीक नाश करच्यो म्हणजे आमचो आत्मो नाश करच्यो ओडण्यो. देखून हाका पुरो आमी फाट करया आनी क्रिस्ताकच आमचे झुजां कवच कशें आमी नेसया म्हणून देवाचें सांगता. देखून पळया ते नेसतना नेंगी देवाची महिमा आमकां दिसता. ह्या कुडींत आसतना केवळ आमकां संवसार दिसता. पूण त्या स्तेफाना बरी उजवाडांत आमी आसांव जाल्यार स्तेफानाक पत्रांनी मारतना नेंगी ताका दुस्मानांनी अशें मारलेंगी ताका दुस्मान कोणूच दिसोंक नात, कोणूच मनीस ताका दिसोंक नात, ताका पातोर दिसोंक नात, ताका दुस्मानाचे बोळ दिसोंक ना. ताणें पळयलें सर्ग मात्र न्ही, सर्गींच्या राजांत असले जेजूक ताणें पळयलें. तितले मात्र न्ही, जेजू उबे रावून शाबास म्हणून तालयो पडचे ताणें पळयलें. जेजू उबे रावला म्हळ्यार ताच्या त्या भावार्था खातीर ताणें अशें जेजूक परगट केल्लें की अशें देवाचें उतार ताणें थंयसर आसल्या अधिकाऱ्यांक दिल्लें की सगळे ताकाच पळोवंक लागले. म्हणून आमी आयकुया धर्मतांची कृत्यां आवस्वर 7 वोळ 50 तावन 50 पर्यंत. Acts chapter 7 verse 55-56. पूण
स्तेफानान पवित्रात्म्यान भरून सर्गात दिश्ट लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. तो म्हणालो, पळया, सर्ग उक्तो जालो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलेलो म्हाका दिसता. पळया, तो देवाची महिमा पळयता, म्हाका देव दिसता. देवाच्या उजव्याक उबो आसलो जेजू म्हाका दिसता. पळया, ताणें नेंगी कितलो एक अखंड विश्वास ताणें दवरलो, कितलो अखंड पातयेन तो भरलो, कितला पवित्र आत्म्या सक्तेन तो भरलो. पवित्र आत्म्यान नेंगी संपूर्ण तो भरलो म्हणयत. सर्ग पळय जाल्यार, जेजूक पळय जाल्यार त्या रितीन पळया ताणें म्हणजे सगळें विसराले म्हणयत. त्या रितीन तो भरलो, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तो भरलो आनी देवाची महिमा ताणें पळयली. देखून हांगासरी पळया, आमी मागणें करतना थोडे मात्र आमकां मेळटा, पूण स्तेफानान सगळें पळयलें, देवाची महिमाच पळयली. त्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडांत तो आसतना पळया, त्या क्रिस्त संगात तो आसतना ती देवाची तो महिमा आपल्या दोळ्यांनी पळयता. ताचे कुडीचे दोळे सयत ते आत्मीक दोळे जाल्ले. त्या रितीन तो लागीं जावन आशिल्लो. देखूनच हांगासर सांगता, आमकां जायते पडे दिसना नेंगी. देखूनच पळया, एलिशा नेंगी त्या गेहाजी खातीर मागता, ताचे आत्मीक दोळे उक्ते कर. आमच्या भोंवतणी उज्याचे घोडे, उज्याचे रथ आसात, ते ताका दिसच्या खातीर. तेदळ तो पळयता, ताका दिसता, इतले उज्याचे घोडे, उज्याचे रथ आसात, आमच्या भोंवतणी आसात म्हणून तो पळयता. ताका पयले दिसना, दुस्मान मात्र ताका दिसता, दुस्मानाची हातेरां मात्र दिसतात. पूण पळया, पवित्र आत्म्यान ताचे दोळे उक्ते करतना देवाची महिमा तो पळयता, उजवाड तो पळयता. त्या उजवाडांत पळोवन तो संतोष पावता. देखून ह्या उजवाडांत आमी रावया. देव जावन आसा तो उजवाड, जेजू जावन आसा उजवाड. तोच उजवाड जेजू क्रिस्त मरिपात आमच्या काळजांनी फांकयला. तो उजवाड वाडोवन दी आनी सोडोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. जीविताची जर दिता जीविताची जर